रिजन असता आपल्या मनशा खातीर आमी कितें आपुणांनी कितें बरें करूंक शकता काय. ताळयो मारा. ते तुम्ही मनान लावून घेवपाचे ना. ताचो मोग तो तुमच्या खातीरूच, ही गॅरंटी आसा. त्या खातीर हांगा कुडतरकाराक रेजिनाल्ड ऑलवेज एक ल्हानशें पद म्हणटा तुमच्या खातीर, रिक्वेस्ट आयला म्हणून. आणि आयकात हे पद आमचे लेजंड क्रिस पेरी हांचे हांवें म्हणिल्लें. काय बरो गांव रे आमचो कुडतरकाराचो, अजाप जावन पळून वेता लोक संवसाराचो. एक बोट तर आसलो जाल्यार गोंयकाराचो, कोणाच्यान दवरूंक जायनासलो आमचो. कितले सोबीत गोंय आमचे, मेवचे ना दुसरे शार खंयचे. सोबितायेन ते बांदलेले आनी सगळ्याचे ते मोगाचे. देणे आमकां ते देवाचे, सदांच वेंग मारून रावचे. कुडतरकार आमी आसात गोड, रेजिनाल्डाक आमी वोट मारून हाडपाचे. ओले विवा. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. म्हाका हांगा हाडलें तुवें रेजिनाल्ड बाब. थँक्यू.